हे एक्स्टॉर्शन जे गोयचे पुलिसाचे जी न्यूज आयल्या हे एक्स्टॉर्शन रॅकेटान कोण इन्वॉल्व आशिल्ले हे म्हाका दिसता डीजीपी नेम करपाची गरज आहा आनी तांचेर एक्शन घेवपाची गरज आहा। म्हाका अशें इंडिकेशन मेळटा की सरकार हो हे मॅटर सगळें हशप करूंक सोदता, थंयच्या थंय काबार करूंक सोदता, पयशे रिटर्न केल्या म्हणटकर मॅटर काबार जाले अशें करूंक सोदता। सरकारान चिंतूंक जाय की गोंयचें नांव अजून पेड्ड्यार जावं, देशाचे गृहमंत्र्या कडेन हे मॅटर पाविल्ले आहा आनी हे सिरियस मॅटर हे जे गोंयचें नांव कोणें पेड्ड्यार केलां हे लोकांची नांवां नेम जावंक जाय, पब्लिकाक कळपाक जाय आनी तांचेर एक्शन जावंक जाय। नाजाल्यार लोक अशें समजतले की हे बीजेपीचो जो एक एंटरप्रायज, बीजेपीचो धंदो आनी हे ऑफिसरांक डेप्युटेशनाचेर धाडिल्ले पयशे हफ्ते कलेक्ट करपाक म्हणून। सो एक्स्टॉर्शन इज एन बीजेपी एंटरप्राइज and officers were sent there on deputation to do the collection. This is what the people are going to feel. So हे लोकांमदी जर फिलिंग तांकां नाका जाल्यार हांव मागता की सरकारान हेजेर इमिजिएट एक्शन घेवची आनी ना जाल्यार हे असेंब्लीन हांव मॅटर रेज करतलो आनी असेंब्लींतल्यान लोकांक न्याय मागतलो।